Hello, test 1, 2, shake. Is it clear? No disturbance? Check. Check test. Check. Bapa आमचो तूं करता आमचे मोदे जेजू दाता होमून करता दिन वाजता आपली जिवीत तुका भेटू तुझे कुटुंब एकटाच विश्वास उचलता तुझे कुटुंब एकटाच जाता बहुत विश्वास उचलता तुझे कुटुंब एकटाच जाता बहुत विश्वास उचलता तुझे कुटुंब एकटाच जाता बहुत विश्वास उचलता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं म्हज्या बाबडेनो आमचो राखणो देवदूत ताच्या मनाक भेटयल्ली इग्रोज आनी आयजतान 9 दिसांची लांब तयारी आमी सुरू करता एक दिसाक एक विशय आमी घेतले आयचो विशय भुरग्यांनो तुमी म्हजे गोवाय ल्हान भुरगीं आमच्या घरान आसात घडये आयज ती ह्या मंदिरांत ना पूण देवाच्या उतरांतल्यान आपल्या घरांत रावून जावं तुमी हे वेदी भोंवतणी आसात ती देवाचें उतर आयकून भुरगीं जेजूचे गोवाय जावं हे मिसाचे भेटेन तांचे पासत मागतना देवाचे नदरे मुखार बावडेन आमी सगळीं भुरगींच आनी आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ह्या भुरग्यांक सोबता तसली जेजूचे आमी गोवाय जावं हे मिसाचे भेटेन देवाची कृपा आमकां मागतना किरीतपणीन आख्ख्या संवसारा पासत मागुया आसलेली पिडा राखण्या बोडव्यांचे मजतीन ती पयस जावं आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमकां सगल्यांक राख आनी सांबाळ म्हूण देवाची कृपा मागून घेवया
दिसाची भेट आमी सगळीं सुर्गीच्या बापाची भुरगीं जावंक आमकां एक उपाय. देव मंदिरान देवाची भुरगीं, पूण जायते फावटी देव मंदिरा भायर ताका मानवना तसल्या करुणेचे केल्ल्या पातकांचे बोगसणे मागून म्हणया, हांव पातकी सोर पवित्रा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. एपासोत भाग्यवो सदांच सांकवार मारिये, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदा देव आमचे सगळ्यांचे काकलूत करूं. देव बाप आमचे पातकां बगसून आमकां ससणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. ह्याची मिसाची मंडबळ घेतलेल्या बेपके गाळवाड्यांतले सगळे बाबा भयणांक देवान आपल्या आसऱ्याकाल सांबाळूं आनी बेदी भोंवतणी आमी आसा आमकांय राख सांबाळ म्हूण मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, व्हडा मोगान तुज्या दुतांक आमची राखण करूंक तूं धाडटाय. तुज्या राखणेच्या आदारान आमच्या दुस्मानाचेर आमी जैत व्हरूं आनी तांच्या सांगाता सुर्गीचें सूख भोगूं आमकां फावो कर. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता निराजोर चलयता देव ससणेच्या ससनाक. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी भुरगो सामुएल एलीचे नोदरेकाल सर्वेस्पराची सेवा करतालो. त्या काळार सर्वेस्पर मनशा कडेन उलयलोलो चडशें आयकूंक येनासलें. दर्शनाय चडशीं मेळनासलीं. एक दीस एली आपले सदांचे स्वातेर आड पडलोलो आनी ताचे दोळे जेमेन बोरमेलोले देखून ताच्यान कांयच पळोवंक जायनासलें. देवाची पोंटी अजून पालोवंक नासली आनी देवाची आर्क पेट दवरलोली त्या सर्वेस्पराच्या पवित्र स्नानान सामुएल न्हिदून आसलो. आनी सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. ताणें जाप दिली, हो पळय आसा. आनी रोखडोच एलीशी धांवून वचून ताणें म्हणलें, हो पळय आसा, कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? एलीन म्हणलें, हांवें तुका आपोवंक ना, चल न्हिदूंक वच. तो वचून न्हिदलो. आनीक एक फावट सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. तो उठलो आनी एलीशी वचून ताणें विचारलें, हो पळय आसा, कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? पूण एलीन परतिपाळ केलो, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना, चल न्हिदूंक वच. सामुएल सर्वेस्पराक आजून वळखो नासलो,
कित्याक सर्वेस्परान ताका आपले उतर केन्नाच कोडीत करूंक नासलें. तिसरे फावटी सर्वेस्परान सामुएलाक उलो मारलो. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हणलें, हो पळय आसा, कित्याक म्हूण म्हाका आपयताय? सर्वेस्पोर भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक कळून आयलें आनी ताणें सर्वेस्पोराक सामुएलाक म्हणलें, चल न्हिदूंक वच आनी कोणूय तुका उलो करीत जाल्यार तूं अशें म्हण, उलोय सर्वेस्पोरा, तुजो सेवक आयकता. म्हणटच सामुएल आपल्या जाग्यार वचून न्हिदलो. सर्वेस्पोर येवन ताचेशी उबो रावलो आनी आदलीच भाशेन ताणें उलो मारलो, सामुएल, सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलोय सर्वेस्पोरा, तुजो सेवक आयकता. सामुएल वाडोवन वेताना सर्वेस्पोर ताचे सोवें आसलो आनी सर्वेस्पोर उलयतालो तितलीं उतरां तो सकयल पडूंक दिनासलो. हे परी सामुएल देवाचो प्रवादी म्हूण आख्खे इस्रायल दान ते बेर्शेबा पर्यंत ओळखूंक पावलें. देवाचें उतोरें. देवाचे वडपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब, बापा हांव येतां तुजी कोशी करूंक येतां. जबाब, बापा हांव येतां तुजी कोशी करूंक येतां. आशून आशून सर्वेस्पराची वाट पळयतलो. ताणें म्हजेर वडो घाला, म्हज्या उल्याक कान दिलो. जो मनीस सर्वेस्पराचेर विस्वास दिवता आनी कुड्ड्या देवाक बसतल्या फितुऱ्यां बरोबर भोवना, तो खरेंच बागी. जबाब, बाबा हांव येतां तुजी कोशी करूंक येतां. योद आनी बेटोन्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येतां. जबाब, बापा हांव येतां तुजी कोशी करूंक येतां. तुजे कुशीक हांवें पाळो दिवचो म्हूण शास्त्राच्या ग्रंथाचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा. देवा म्हज्या सगळ्या म्हज्या काळजान तुजे समर्थीचो हांव मोग करतां. जबाब, बापा हांव येतां तुजी कोशी करूंक येतां. सदांच तुजें प्रमाणीकपण व्हडले सभेंत हांव परगट केलां. म्हजें तोंड हांव दापून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणय सर्वेस्परा. जबाब, बापा हांव येतां तुजी कोशी करूंक येतां. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. गायन घेवया B10 पांचवो श्लोक. Zui सर्वेस्पराक, zui सर्वेस्पराक, zui सर्वेस्पराक, zui zui सर्वेस्पराक, zui सर्वेस्पराक, zui सर्वेस्पराक, zui उघड दुनिया आमची काळजा घेऊन तुझ्या पुताची उतरा. उघड दुनिया आमची काळजा घेऊन तुझ्या पुताची उतरा. Zui सर्वेस्पराक, zui सर्वेस्पराक, zui सर्वेस्पराक, zui zui सर्वेस्पराक, zui सर्वेस्पराक, zui सर्वेस्पराक, zui सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून धाकटुल्या भुरग्यांक हात लावचे खातीर
लोक तांकां ताचेशी हाडटालो. शिसांनी तांकां खोरायेन परतिले. हे पळोवन जेजू चाळवलो आनी ताणें तांकां म्हटलें, सुपुल्ल्या भुरग्यांक म्हजेशी येवंक दियात, आडाय नाकात, कित्याक स्वर्गीचें राज असल्यांचेंच. हांव तुमकां खरें सांगतां, ल्हान भुरग्यां परी स्वर्गीक देवाचें राज मांडून घेना तो तातूंत भितर सरचो ना. उपरांत ताणें तांकां वेंगेन घेवन तांचेर आपलो हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्त. बाबा बिनेनो, आयच्या दिसाचो विशय मनांत नियाळटना भुरग्यानो, तुमी म्हजे गोवाय. पळोवंक वचत जाल्यार गुडे देव मंदिरांत भुरगीं ना जायत ह्या पिडेक लागून. भुरगीं खंयसरूय आसूं, भुरग्यानो, ह्या मंदिरांत तुमकां एके भाशेन आमी रावता. इस्कॉलान वचपाची भुरगीं गुडे इस्कॉलान पावनात. भुरग्यानो, तुमच्यो टिचरी तुमकां रावतात. तुमची इश्ट मित्रां ह्या त्या सुवातेर आसली तिवूय तुमकां नात. आयज ती तुमकां रावतात. आनी आयचो विशय मनांत दवरतना बाबडेनो, भुरग्यानो, तुमी म्हजे गोवाय. ल्हान भुरग्यांनी जेजूचे गोवाय कशें जावं येता गाय? ल्हान भुरग्यांनी जेजूचे कशें गोवाय जावची ती एक ल्हानशी घडणी सांगता. आमच्याच गांवची कापशे हे भाड्यांतली एका घरांत एकलो जाणटो दादलो आसलो आनी ताची बाबड्याची डायबेटीक चडली, सारकी चडली. आनी डायबेटीक चडटच आमी जाणाव थोडे फावटी दोळ्यांची वीस वेता. आनी ह्या दादल्याची बाबनो डायबेटीक चडोवन वीस गेली कांय दिश्टी पडना. पूण तांच्या घरान न्हू ल्हान भुरगो आसलो, 4 वर्सांचो दिसता तो म्हाका. इतलो उमेदीन भरलेलो भुरगो तो आपलो जाणटो ग्रँडपा दोळ्यांनी दिश्टी पडना. आनी जेन्ना म्हयन्याच्या म्हयन्याक आमी ताका कुमन्याव घेवन वेताले, ग्रँडपा फादर येयला, यो यो, आनी तो ताका हाताक धरून हाडटालो. कितल्या वर्सांचो? 4 वर्सांचो भुरगो. बाबडे त्या भुरग्याची इतले म्हाका अपुरबाय दिसताली, कित्याक त्या जाणट्या दादल्याक हेरांचो सांगात आसलो, पूण जो तो कितें करतालो न्हू तो उमेदीन करतालो. जबाब गीत आमी एक गायता. जेजू तुजी उतरां भुकेल्ल्यांक जेवण, ताणेल्यांक उदक आनी कुड्ड्यांक नदर. बाबा बिनेनो, ह्या भुरग्यांक जेजूची नदर कशी ह्या भुरग्याक दिली आमचो पात्रोन राखणो देवदूत. 4 वर्सांचो भुरगो हे जाणट्या दादल्याक म्हणजे आपल्या शापायक तो एक राखणो देवदूत जाता. ह्या आयच्या दिसाक ही ल्हानशी गोडली खरी, पूण हे गोडणेंतल्यान बाबडेनो आमच्या सगळ्यांच्या मनाक 4 वर्सांचो भुरगो उजवाड लायता. भुरग्यानो, तुमी म्हजे गोवाय. कोण गोवाय जालो? 4 वर्सांचो भुरगो. काय बरो जेजूक परगडटा. बाबडे आमच्या घरान वचुया. आमची आवय आसा, बापूय आसा, जाणटी आसा, दुसरी आसा. आमी तांकां कशे तरेन लेखता गाय? हे ल्हान भुरग्या भाशेन लेखता गाय? भुरग्यानो, तुमी म्हजे गोवाय. हे भुरग्याची देख आयज आमच्या घरान आसा गाय? आयचे पयले वाचो बरे भाशेन सांगता. कोणाचें जाणा? सामुएल. आनी सामुएल हो भुरगो आड पडलेलो न्हिदलेलो. एली प्रवादी थंयसर आसलो. जाणा जावं देव सौदा संवसारांत आसाच. देव संवसारांत आसा हें केन्नाच विसर नाका. आनी वाचो बरे भाशेन सांगता, त्या काळार हूंय देव जबरसो उलय नासलो, पूण सामुएला लागीं हूंय देव उलयलो.
आनी वाचप आमकां बरे भाशेन सांगता सामुएला लागीं देव कितले फावटी उलयलो सामुएल सामुएल उठायता ताका न्हिदेंतलो 2 फावटी उठायता 3 फावटी उठायता आमगे भुरग्यांक एक पाट उठायले जाल्यार उठ्ठाय दुसरी पाटी उठ म्हणल्यार आयको येना तुका म्हाका न्हिदों जाय न्हू खबर ना तुका म्हणटात वो ना भुरगीं बाबडेनो आयचे पयलें वाचप आमकां सांगता सामुएल देवाच्या उतराक बेजार जायना आमच्या भुरग्यांक पळयात तिडकेता रोखडीच तिडकेता बेजार जाता कित्याक थोडे फावट तिडोवंक आमी एके भाशेन तांकां करूंक घातल्या म्हणटकूच आयच्या पयल्या वाचपाक आमकां एके भाशेन देव सांगता बाबा सोंसणीकायेचो जाव तिडके नाका थोडे फावटी भुरगीं माय बाचेर तिडकेतात वडिलांचेर जाणट्यांचेर हेरांचेर भुरगीं तिडकेतात म्हणटकूच आयचे पयलें वाचप भुरग्यांनो खंयसरूय तुमी आसूं हे टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान तुमी मिसाचे भेटेन वांटो घेवन आनी तुमी हांगासर आसान बाबडेन भुरग्यांक हें ल्हान शिकोयात वडिलां सोबे कसो मोग दाखोवंक जाय मोयपास दाखोवंक जाय शिकोयात कित्याक जेन्ना आमी भुरग्यांक शिकयता आमचें घर एक मंदीर जाता शुभ वर्तमानान या शुभ वर्तमानान भुरगीं जेजूशी येतालीं शीच तांकां आडायतात हे येनाकात बंद करतात जेजू चाळवलो आनी जेजू चाळवल्या उपरांत तांकां तो हाडटा आनी म्हणटा भुरग्यांनो येयात आपले उंटयेन घेता आनी तांकां आशिर्वाद दिता मोगाच्या बाबडेनो आनी किरीतपणी भुरग्यांनो आमी खंयसरूय आसूं हो जेजू फुडें आमच्या दोळ्या मुखार आसा तो आमकां दिश्टी पडोंक जाय जसो सामुएला लागीं देव उलयल्लो तो जेजू आमकां सगल्यांक आशिर्वाद दिता ही मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता खरी आमकां दिसता आयली गेली तशें न्हय तें खऱ्या मनान आनी खऱ्या बाबार्थान जरी तर तुमी मिसाची भेट केली जशें भुरग्यांक जेजून आशिर्वाद दिल्लो तो म्हजेर म्हज्या घराब्याचेर आनी एक एक वांगड्याचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो हो बरोबरसो जागोय ओगोच्या बाबडेनो आनी किरीतपणीन भुरग्यांनो आयज हांव जाणां भुरग्यांची ल्हान भुरग्यांची परिस्थिती सारकी ह्या पिडेक लागून पास जायत गेल्या आमी जाणां आदीं आमी भुरग्यां लागीं मोबायल खेळटा जाल्यार कितें करताले हांव काडून घेतलो दी तो मोबायल तो म्हूण आतां आमी कितें करता घे तो मोबायल शीक तो मोबायल म्हणटा हांव काय ना बाबडेनो आयज भुरग्यांच्या माथ्यार व्हडलें वजें पडलां आनी हाकाच लागून न्हू आयचो विशय सांगता भुरग्यांनो तुमी म्हजे गोवाय म्हणजे तुमी मायन पायन भुरग्यांक शिकोवंक जाय बाबा शीक आतां बरे भाशेन शीक तूं आदीं हे मोबायल काडून घेताले न्हू आतां हे पिडेक लागून तुवें घरान शिकूंक जाय हे भाशेन भुरग्यांनी एके भाशेन जेजूचे गोवाय जावं येता आदीं आमकां पेपर एग्जामीन हॉलान मेळटालो न्हू आतां कितें भुरग्यांनो आतां आमकां पेपर हेजेर वॉट्सॅपाचेर येता तो आमी बरोवंक जाय 2 भासो आसत इधर आय कॅन कॉपी either I can ask somebody's help or I can be a sincere child and तुमकां आवय बापायक सांगता पेपर तोरी तर वॉट्सॅपाचेर येता हेल्प कोन्न नाका आनी भुरग्यांक सांगता let your home be your classroom where is to answer the paper in the classroom answer the question paper as if it was your classroom थोडी भुरगीं हांव जाणा आवय बापूय भुरग्याक सांगतात बरोय मागीर मागीर बरयताय मागीर वताय आत्तोर हे भाशेन केलें न्हू फुडाराक ती भुरगीं वाडची ना म्हणटकूच भुरगीं तुमी खंयसरूय आसूं जरी तर हो पेपर तुमच्या घरांत येता कॉपी कॅट म्हणटा तें नाका हातूंतल्यान भुरग्यांनो एके भाशेन तुमी बरीं भुरगीं जावंक बाबुरतेलीं कोण तो एक टिचर म्हाका म्हणटाली फादर भुरगीं ना रे इस्कलाक बेजार येता तांकां येता आमकां येता सगल्यांकूय बेजार येता भुरगीं ना म्हणटकूच आनी ती टिचर म्हाका सांगताली फादर ती 9 सुमार ऑनलायन क्लास कमी आसतात थंय ऑनलायन क्लास कमी आसतात तेदर म्हणटा आमी रावतात जावं देवा पावते जे मोबायलाचेर तरी येतली एकलो हूंय च्याये कॉप घेवन येता दुसरो हूंय कोण जांबळे काडटा कोण हूंय बानयन घान हूंय क्लासी येता सांगताली टिचर म्हाका बाबडे न्हू म्हजें घर आयज जाणा जावंक जाय तूं तर मोबायलांतल्यान तुजें क्लासरूम पळयता इट्स ए क्लासरूम मोबायलांतल्यान तूं न्यूज पळयता तुजें घर एक देवाचें मंदीर
हे तरेन आमच्यांनी जेजूचे गोबाय जावं येता आनी हाकाच लागून आयचो विशय मांयचेर पांयचेर वडिलांचेर फुडल्या दिसांनी सांगतले पयलोच विशय जावन आसा भुरग्यांनो तुमी म्हजे गोबाय एक जाणा जावात आमच्या घरांत जायती गिरेस्तकाय आसली न्हू ताका घर म्हणना पण आमच्या घरांत भुरगीं तर रितीन बेगीन वाडटात आनी वडिलांक मान दितात ते आमचो घरूच न्हू घोराबो जाता ताका लागून सुरवातेक हांव म्हणटालो 4 वर्सांचो भुरगो काय बरो जेजूचो गोबाय जाता विटनेस ऑफ क्रायस्ट जे जेजून कितें केल्लें तें करता आमचे फावटी थोडे फावटी आमची जाणटी आसान घरान डिस्कार्डेड वस्तू कश्यो ना त्यो डिस्कार्डेड वस्तू न्हय त्यो बऱ्यो देवान दिल्ल्यो अपुरबायेची मनशांती म्हणटकच मोगाच्या बाबडेन सगळीं आयज आमी थोडेच्यो देवाचे उतर आयकलां त्या भुरग्याची देख घे 4 वर्सांचो भुरगो जेजूचो गोबाय सामुएल बेजार जायना तिडकेना कांयच म्हणना सुस्निकायेन तो देवाच्या उल्याक जाप दिता आमी जायते फावटी तिडकेता बेजार जाता भुरग्यांनो ही सुमय पयस करात आनी सर्व शेवटी हांव म्हणटलो आळसाय ह्या दिसांनी भुरग्यांची वाडत गेल्या वाळसाय लेझी बंडल थोडी जावंक लागल्या सुस्त न्हिदतात आमी जायते फावटी विसरता हांव इतलेंच सांगतलो आसलो जो आदी आमचो पॅटर्न आसलो न्हू 7 उठटाली काय कितें उठटाली तो उठात अर्ली टू बेड एंड अर्ली टू रायज हो पॅटर्न आयज आमी सगळ्यांनी मोडला हे व्हायरसाक लागून व्हायरसान आमकांय मोडल्यान आनी आमी तो पॅटर्नूय चेंज केला तर मोगाच्या बाबडेन आयज ह्या भुरग्यांक सांगतना आमी देवाचे नदरे मुखार सगळीं भुरगीं हांव हे कितें सांगलां त्या भुरग्यांक सांगलां खरें पूण आमच्यांनी इल्ली देख घेवं येता पूण वाचपाची निमाणी वळ कितें सांगता जाणा तुमी ल्हान भुरग्यां भाशेन जाल्या शिवाय सुर्गेच्या राज्यांत तुमी भितर सोदची ना आन्सर क्लियर जेजूचो आतां आमी ल्हान भुरगीं जावन भोंवपाची गाय ल्हान भुरग्यांचें मन कितें आतां घडलें आतां विसरलें आतां रागान रावली मागीर मोगान रावली हाकाच लागून वाचपान जेजू म्हणटा तुमी ल्हान भुरग्यांचें मन घेतल्या बगर आनी जियेल्या बगर सुर्गेच्या राज्यांत आमी भितर सरूंक पावची ना प्रितीच्या बाबा बिनेनो ह्या नोवेनाच्या पयल्या दिसाक आमची भुरगीं देवाची गिरेस्तकाय देवाची नदरे मुखार आमी सगळीं ताची भुरगींच सायबा तुजे कृपेन आमकां भर तुका मानता तसलीं भुरगीं आमकां कर जे सुवातेर आमी आसूं घरान आसूं खंयसरूय आमी आसूं जेजूचे गोवाय जावं आनी खेरीतपणीन आमच्या भुरग्यांक जे आयज बाबडीं घरांत आसान थोडी कश्ट वतात कुडियाताक लागून आपल्या जिवितांत घुस्पतात सायबा हे आमच्या भुरग्यांक एके भाशेन शांत कर ह्या आधुनीक पिढींतली एके भाशेन तांकां सगळ्यांक निवार आनी तांच्याय सांगाता देवाची भुरगीं आमी आमकांय हे पिढींतली निवार आनी देवान आमकां सगळ्यांक राखल्यान सांबाळल्यान जाल्यार जेजूचे गोवाय जावं उड्याच्या रुपान येतलो भुरगो जेजू तुज्या म्हज्या काळजांत येता जेजू आमकां तुजे कृपेन भर म्हूण देवाची कृपा हे मिसाच्या भेटेंतल्यान आमकां मागुया सगळीं उबी रावुया आमचे हात जोडुया जे घडयेर आमी देवा सोशी आसता आख्खें दान मन घालून ताचेर विस्वास दवरता तो आमकां सांडिना हे वेळार बाबार्थान बरवशान आमची मागणी सुर्गेच्या बापाक आमी सांगुया आमच्या धर्मीक तशेंच राजकीय फुडाऱ्यांनी जेजूचें जिवीत नियाळून पोरजीचे सेवे पासत निस्वार्थीपणी वावरून देवाचे काकलुतीचे खरे गोवाय जावं तांकां बापाची कृपा मागुया विश्वासान मागता बापा आमकां दोन घे आमच्या कुटुंबांतल्या दर एका भुरग्याक बोडव्या राखण्यान आपल्या आसऱ्या खाल बाळगून दवरूंक
तशेंच ती जाणवायेन आनी देवबिरांतीन आपल्या आवय बापायच्या मोगान वाडोवंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोरीन आयकून घे. बेबकेगाल समुदायातल्या दोन एका कुटुंबाक राखण्या बोडव्याच्या आश्रयाखाल जियेत आसतना बापाच्या हातान घालुया. देवान तांकां बरी भलायकी आनी काळजा मनाची शांती फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोरीन आयकून घे. थोडी घडयो गिसराव. तुजें भुरगें आसा त्या भुरग्या पासत माग. देवाचे नदरे मुखार आमी ताची भुरगीं एक एकलो आमच्या पासत आनी आमच्या भुरग्यां पासत मागुया. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, तुजो पूत जेजू भुरगो तो जाणवायेन पिरायेन कुरपेन देवा आनी मनशा मुखार वाडत वेतालो. आयज आमची घरचीं आमची भुरगीं असलेच जेजूचे जाणवायेन वाडोवंक आनी आमी सगळे जेजूचे गोवाय जावं राखण्या दुतानो आमकां सगळ्यांक तुजे कुरपेन भर. क्रिस्ता आमच्या सोमया उर्वी. आमेन. दाना तोयराच्या वेळार गायन घेवया. C30 पेज नंबर 41. तुमचें म्हजें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बो पवित्र देवा, फावो ते परी वाकाणीच्या बलिदानान वांटो घेवन आमचे राखणे दूत आमची काळजां तयार करूं आनी आमची बेटवणी तुजे मुखार व्हरून पावूं. आनी जशें ते स्वर्गांत थांबून आसतना तुका वाकाणटात तशेंच तांच्या आदारान आमचें जिवीत ह्या संवसारान वाकाणणेचें निरंतरी बलिदान जावं आनी आमच्या भुरग्यांनी आनी आमी सोमेस्तांनी जेजूचे गोवाय जावं आमकां फावो कर. मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात बात. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमच्या भुरग्यां पासत दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. देवा आमच्या बापा, जायत्यो अजापांच्यो वस्तू तुवें आमकां करून दिल्यात. तुज्या मोगाच्या देण्यांनी तूं आमकां बोदताय. देखून तुजे मुखार एकठांय जावन तुजे उपकार आमी मानता. तुजें नांव आमी वाखाणटा. हे सोबी सुंदर संवसारा पासत तुका दिन वाजता. आमकां सूख संतोश दिताय त्या पासत तुका आमी आर्गां दिता.
दिसाच्या उजवाडा पासत बरें तें करूंक आमची मोत उजवाड आयताय त्या तुज्या उतरा पासत आमी तुका वाखाणटा हे आमचे जमणी पासत तिच्या फळां खातीर आमच्या भुरग्यां बाळां पासत आमी तुका वाखाणटा आनी आमकां तुवें जीव दिलाय देखून तुका आमी आर्गां दिता तूं भोव मोगाळ तूं चड आनी चड मोग करताय आनी आमचे पासत व्हड वस्तू करताय देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 तलवाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बलाच्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर पवित्र आत्म्याक धाड ही आमची देणी पवित्र कर जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो काल्स आपल्या शिसांक दिली आनी जेजून म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत पातकाचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें म्हज्या उगडासा तुमी करात बाबाड ताचो गुट परगो तुया जेसू मेलो जेसू जिवंत जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी सगळीं तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत शिवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचो भाग्यवान बाब फिलीप नेरी आमचो गवळी सगळ्या याज्ञिकांक तुज्या प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरचोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची किरीतपणीन आमच्या भुरग्यांची दया कर म्हूण मागता आंकवार मारये देवाचे माये बागीवोन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससण्याच्या सुखान आमकां वाट क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वबंधनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन बाबा बिनेनो आमची भुरगीं आमची गिरेस्काय देवा मुखार आमी ताची गिरेस्काय आनी आमी देवाची मोगाळ भुरगीं
जेजून शिकयली मागणी म्हणटाना देवाक मानता तसलीं भुरगीं जावया, ताचो आशिर्वाद घेवया आनी एक दीस सुर्गीच्या राज्यान आमकां सगल्यांक भितर काड म्हूण जेजून शिकयलेली मागणी सगलीं बाबार्थान बरवशान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीं आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां सगल्यांक निवार. दया करून जिवितान आमच्या घरान तुजी सवस्काय दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाडटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सस्ताच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. कशे प्रमाणे शांती दी एकवटान सांबाळ, जो जियेताय निराजवड चलयताय ससनेच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान कुशालकायेन एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची कागलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची कागलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. जेजूचेर नदर लावया. ल्हान आसलो, भुरगो आसलो, आवय बापायक सदांच घालतो, भुरग्यांक आशिर्वादान बदतालो. आयज आमची भुरगीं ह्या जेजू सारकीं जावं आनी आमी भुरग्यां भाशेन मोन घेवन बरें तें करूं वावरूं घेतिल्लीं जेजूक सगलीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. हे वेळार आमचे दोळे बंद करुया. मंदिरांत आसलेली जेजू घेतिल्ली, पूण मंदिरा भायर आसलेल्यांच्यानी जेजू घेवंक जायना. तर ह्या वेळार उत्मीक कुमन्यावांची मागणी जेजू आमचें बोड जावं एके भाशेन बाबार्थान मागुया. बो पवित्र साक्रामेंतान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शिवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें बो अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून
ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकटवता. तुजे सोशिल्लो खडसरू केदीच म्हाका निर्मिनाका. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, देव दुतांचो उंडो आमा मनशाचें खाण जावन तुवें आमकां दिलाय देखून ह्या तुज्या दुतांची सेवा करूंक संतोश भरीत काळजान आमी सगळीं तुका दिन वाचता. हे संवसारी पळयना जेजू एकलोच आमचे वाटेचे उजवाड आनी वखद आनी गोठायेचे पोसण म्हूण वळखता. हे आमच्या सर्गीच्या सांगाती आमचे मोदें सदांच जागरेन दवर आनी अशें शांतीन हें जिवी सारल्या उपरांत ह्या दुतां सांगाता तुज्या मुखामळाचो रूप बगूंक आमी पावूं. मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. बाबा बिनेनो, नोवेनाचो पयलो दीस भक्तीन ह्या मंदिरांत तुमी वांटो घेतल्याक देव बरें करूं आनी आयची मिसाची मांडावळ केल्ल्या बेबके गाड वाड्यांतल्या सगळ्या भाव भयणांक फुडाऱ्यांक आनी सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. राखण्या दुतांनी आमकां सगल्यांक राखूं आनी सांबाळूं. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप पुत्र पवित्र आत्मो देवान तुमचेर तुमच्या घराब्याचेर आनी खेरीत पुणीन आमच्या भुरग्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. देवा मुखार आमी सगळीं भुरगीं ताची गोवाय जावं वचून यात ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.